आज म्हाका खंत जाता की मोहन रानडे वो आमचो गोंयच्या मुक्ती संग्रामाचो स्वातंत्र्यवीर म्हणू येता वो आज भायर पडला. बाब मोहन रानडे म्हणटा ताणें पुर्तुगेजांचे 14 वर्सां बंदखण सोसली, तातूंत 6 वर्सां ताका सॉलिटरी कन्फायनमेंट म्हणटा, म्हळ्यार एकमुळो जो घालतात, सगळ्यांत वर्स्ट टायप ऑफ इम्प्रिजनमेंट म्हणटा तें ताणें सोशिल्लें आसा. आनी ताका फ्रिडम मेळ्ळें, ताका रिलीज केलो. तेन्ना तामिळनाडूचो पयलो मुख्यमंत्री CN अन्नादुराय म्हण आशिल्लो, ताणें पोपा कडेन इंटरवेंशन करपाक एक रिक्वेस्ट केलो आनी ताजे मागीर ताका सुटका मेळ्ळी. मोहन रानडे म्हणटा ते एक फक्त स्वातंत्र्य सैनिकूच म्हूण न्ही, पूण गोंयचे समाजीक जिवितांत एक बरो रोल खेळपी. आनी ताजे खातीरूच सरकारान ताका 2001 पद्मश्री म्हूण ताका एवॉर्ड केलो. आनीक तांची सोशल वर्क खूब आसा, तांणी रेड क्रॉसाचे, गोंयच्या रेड क्रॉसाचे ते 5 वर्सां खातीर प्रेजिडेंट आशिल्ले. असो एक महान गोंयचे स्वातंत्र्य लढ्याचो एक खांबो आज ना आमकां भायर पडिल्ले आसा. हांव देवा कडेन मागतां की लेट इज सोल रेस्ट इन पीस, आनीक ताजे घराब्याक एक शक्ती दिवची हें लॉस सोसपाक.